करता की आयज आमचे मडगांव विकले कित्याक म्हटल्यार 5 वर्सां पयलीं, हाज्या पयलीं फातोर्डाक दिल्लें ताणें आमच्या आमदाराक आनी ताणें आपलो डेवलपमेंट करून दाखयलो. वालोरता हांव कॉमेंट विजय सरदेसाय आनी ताजी कॅपेसिटी कितें ताणें परते ती घेवन दाखयली. तो वालोरता, पण हांव म्हणटा, आमच्या आमदाराक कितें जालां? एज अ अपक्ष आनी एज हांव मतदार जालो आनी इतलीं वर्सां ताजे उपरांत 25 वर्सां काडलीं. हांव पयलीं तुमकां सांगपा आयलो, म्हाजो घात जाला, घात जाला. आनी आज घनश्याम शिरोडकर आनी दामू शिरोडकर ते उलयले, आतां ते बूथ शिकले आनी अशे खुबशे जाण बूथ शिकपाचे आसा. तो मडगांवकारां खातीर कितें करता म्हाका कळना. डेवलपमेंट कितें तें, डेवलपमेंट डेवलपमेंट. रवींद्र भवन थंय, एसपीडी थंय, कलेक्टर ऑफीस थंय, सगळेच थंय, शिगमो थंय, कार्निवाल थंय. मडगांव कितें? मडगांव स्मशान, मागीर शिमित्री आसता. टिकीन आमची पिकअप आसा, तो थंयच आसा. कोण पळयना. दादा कडेन पळय, तशेंच आसा. खारेमाराचेर आमचे डस्टबिनां पडिल्लीं आसा. लक्ष्मणाच्या नांव फातोडा पळय, बरें उडयला विजयान, मारो विजया. हांव डायरेक्ट सांगता, हांव तो मडगांवचे लक्ष भेटलें म्हटलें म्हूण जायना. परते परते जॉब दिली आपणें, जॉब दिले, जॉब दिलो तुजें काम तें लोकांक तितलो यूज करून घेतलें. म्हाका जॉब दिल्लो, जॉब दिल्लो जाल्यार हांव बसता आशिल्लो वचून. आमकां टायमार सेक्युरिटी आमकां त्रासान उडयल्या, नाल्यार आयज 15 आसतलो आशिल्लो हांव. सांगपा म्हटल्यार कोणें डेवलपमेंटाचेर लक्ष दिलेंच ना आनी फक्त आतां तोच म्हणटा, आपूण सूड घेना, सूड घेना, सूड घेना. सूड घेवपाचें राजकारण ताणें चालू केलां. पयर म्हाज्या वॉर्डान कितें काम करता तरी रावता उबो. पयलीं अशें रावनाचें, आतांची अशी परिस्थिती आयल्या. कळ्ळें? आनी इतलें सांगता हांव, जे पळय नगरसेवक पडल्या सुद्दां तांकां ते लेबर दिवपाक लागले. सीओचेर म्हाका विचारपाक जाय. आतां लिंटन आयला, बरो मनीस, ताणें आश्वासन दिलां आमकां, तुमची सगळीं कामां आडोवपा ना, कांय ना, सगळीं कामां करतलो. आनी जे पळय आतां कावन्सिलर पडल्या तांकां ताणें ते लेबर दिवप. पयर ते केतनाच्या वॉर्डान, म्हज्या वॉर्डान ताणें फक्त घालून दाखोवपाचें केलें कावन्सिलराक. आमकां तशें करनाका. आनी हे सगळे कोणाचे वाटेचे सीओ करता ते हांव जाणा. म्हणल्यार आमदारांक फक्त लक्ष दिवपाचें, आपणें डेवलपमेंट करपाचें, तें लक्ष दिवपाचें. एक्चुअली म्हजें अशें आशिल्लें मत की घनश्याम शिरोडकर तो सारको 2.5 पर्संट जाल्लो. जावं दामू शिरोडकर आसा, हे सारके तांकां नॉलेज आसा, आमकां तर नॉलेज ना हाजे बद्दल. हांव फर्स्ट टायम जाला. तांकां ताणें एक सीटीचो चान्स दिवपाचो आशिल्लो. हांव मडगांव फर्स्ट उदरगत कशी करपा ताचेर आशिल्ली न्ही करपाची. ताणें काडलें डायरेक्ट मडगांव विकूनच दिलें. सोमतें विकलें ताणें मडगांव. हांव जाल्यार खंय विकलें आनी दुसऱ्यांक त्या मोदी विकलें, हांवें विकलें, तें विकलें, तें उलयनाका म्हूण सांगता. तशें मडगांव विकलां, कळ्ळें? लोकांच्या कानान घालता. तें करून दाखोवचें ताणें पयलीं, जाल्यार वालोर ताका. महेश, तूं इंडिपेंडंट आसा काय बीजेपी जॉईन जाला? हांव सध्या तरी इंडिपेंडंट आसा. हांव सीएमा पयर मेळून आयिल्लो. अजून हांव कितें स्टेप करता, म्हज्या कार्यकर्त्यांक, सगळ्या लोकांक मडगांवचेच आसा म्हज्या बरोबर. कितें जावपा बी तांकां विचारून हांव स्टेप घेतलो. जावपा बी मना आसा? हा. बीजेपी जॉईन जावपा बी मना आसा? सध्या तरी कितें आसा, आमची कामां जावपाक जाय. आतां लिंडन कितें करता पळोवया न्ही. आनी लिंडन कितें करता आनी हो तर म्हाका सदैच आसा भितरल्यान, हांव जाणा न्ही. आनी ताका जेईक सुद्दां सांगलां, पीडब्ल्यूडीच्या ताका 2 दीस पयलीं हांवें कंप्लेन दिली. तो कंप्लेन दिला, तो जे दुसरे ताका विचारता न्ही. आतां ताजो मनीस येवन खुर्ची घालून बसता म्हाज्या वॉर्डान. हांवें तूं कित्याक बसना? ना, ताणें धाडला आमदारान. अरे, आमदारान धाडला. मागीर जेईक विचारलें हांवें, तूं काय 2 दीस पयलीं कंप्लेन दिली, how you are not taking my complain? आं, पयलीं म्हजेंच हें कर न्ही. तूं कावन्सिलर म्हणजे कित्याक आसता? आं, ताका पयलीं ताणें प्रोटोकॉल समजून. फाल्यां हांव आयलो, कितें तर हाडलो, सीएमाक हाडलो आनी डायरेक्ट नाल फोडलो म्हूण जाता म्हाज्या हितून? एमएलए आसा न्ही हांगा, प्रोटोकॉलाचें ताणें समजोवपा जाय. तशें ताणें दुखोवपा जायना सगळ्यांक. त्या कावन्सिलरांक तो राग काडपाची, तो बेश्टो सांगता राग काडण्या, कारण तो भरपूर राग काडटा भितरल्यान. आनी एक म्हजो नातेवाईक आसा, तेजे म्हाज्या रागान काडल्या आनी ताणें मोर्गान घातला, मोर्गान ताका हांगचोच एम्प्लॉय काडला आनी ताका कोवीड जाला आनी तो पयर हॉस्पिटलान आमी हाडला हांगा म्हाज्या रागान. तितलो राग काडटा तो, भयंकर शारतो कसो राग काडपाचो तो.